बहुमुगळा सर पदवेदारा देवा तूं आदी आसलोय आतां आसाय तुजी व्हड पदवी आनी राजवडकी तुवें हातीन घेतलाय आनी तूं राजवडकी चलोवन आसाय ह्या पसत तुका आमी अर्गां दिता तशेंच बहुमुगळा बापा तुजें उतर जावन आसा जिवे आनी क्रियात्मक सकाळीं तावन तें उतर दिवन आमचें तें नवें जिवीत भरून आसाय ह्या पसत तुका अर्गां दिता परत तुका आयकोवच्या वेळार म्हाका तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्या आमकां तुज्या अधीन दिताना नाही पदवेन वा बळान बघा तुज्या बळवंतात्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारान भरून ही स्वार्थ आमी परगट करूंक आनी ह्या स्वार्थेंत आसलें सत आमच्या जिवितांत आमी मानून घेवंक जाय आसले कृपा आनी आदार तूं आमकां दी हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 आमी जाल्यार कुर्सायल्ल्या क्रिस्ताक परगट करता जुदेवांक तो एक अडकळ हेर जातीच्यांक तो एक पिशेपण तरी पूण देवान आपयलेल्यांक जुदेवांक तशेंच हेर जातीच्यांक क्रिस्तच देवाची सकत आनी क्रिस्तच देवाची जणवाय देवाची सकत आनी देवाची जणवाय आपणो खुशी वेल्ल्या मोगळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो देव सर्गार तावन सकला देवला वय मू देवला की देवो ना कित्याक देव सर्गार तावन सकला देवला आमकां आनकी सकलाक घालूंक या आमकां सकला आसल्ल्यांक वयर उबारूंक आमकां सकला आसल्ल्यांक वयर उबारूंक वय मू केदळा देव आमकां वयर उबारता आमी खालती जाल्यार देव आमकां खंडीत वयर उबारता की उबारना उबारता वय मू सकाळीं बाबा विक्रमांनी आमकां देवाचें उतर दिलें वय मू आमी खालती जाताना आमकांच आमी कोण म्हणून वळखताना देव आमकां कितें करता परत वयर उबारता मोगाळ भावा भयण्यांनो तुमी बायबल वाचला जाल्यार उत्पत्तीच्या बुकांतावन उगडापणाच्या बुका पर्यंत तुमी वाचला जाल्यार देव एक एकल्याकच पडलेल्यांक वयर उबारन गेला की वचोना एक एकल्याकच पडलेल्याक उबारते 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 तो गेला तुमी सुरवेर वाचल्यार जे बांयत आसलो वय मू बांयत तावन ताका वयर उबारलो तितके मुखार गेल्यार दावीद राय शेणांत आसलो शेणांतलो देवान ताका कितें केलें वयर उबारलो आनी तितके मुखार वसा जोब धुळींत आनी गोबरांत आसलो त्या धुळींतलो गोबरांतलो ताका वयर उखलिलो आनी इल्लेशे मुखार वसा पेद्रू दर्यांत बुडोवन आसलो उदकांतलो पेद्रूक देवान वयर उठयलो आनी इल्ले मुखार वसा लाजार कुसल्या पोंडांत आसलो पोंडांतल्यान ताका देवान कितें केलो वयर उबारलो मोगाळ भावा भयण्यांनो आमी जितलें आमी खालती जाता तितलें देव आमकां कितें करता वयर उबारता आमी खाली हें उतर आयकल्यार पावना धर्मशास्त्र आमी आयकल्ल्या वरवीं देव आमकां उबारिना धर्मशास्त्र पाळिल्ल्या वरवीं देव आमकां उबारता केदळा उबारता दावीद राय म्हणटा न्ही की सर्वेस्परा हें पाळिल्ल्या वरवीं म्हाका संतोश म्हणटा तो तुजी नियमां तुज्या आज्ञा तुजे आदेश पाळिल्ल्या वरवीं म्हाका संतोश म्हणटा तो आमी थोडी आमी आसा आयकून वाचूनच संतोश पावता न्ही तें पाळिल्ल्या वरवीं वर्थ तो संतोश आसा आतां देव तुज्या आनी म्हज्या आदाराक येताना आमी वळखाची की नाका देव तुका आनी म्हाका आदाराक येता वय मू आदाराक येताना आमी कितें करीची आमी वळखाची तें उतर घेवन आमी सतमानीची धाकल्या खातीर देव आदावा लागीं गेलो वय मू आदावा लागीं वचून कितें म्हणलें आदाव तुवें पाताक केलें की विचारलें आदावन कितें म्हणलें तुवें म्हाका स्त्री दिल्ली पळय त्या स्त्रीयेन पाताक केलें पळया आदावंक देव बाचाव करूंक आयिल्लो कोण बाचाव करूंक आयला पळय ताजेरच आरोप घालताय जाल्यार तुका बाचाव करचें कोणें आतां देव म्हळ्यार आत्मो आदावन पाताक केला म्हण देवाक कळीत ना गी ताका सगळें कळीत आसा तुजें क्लॅरिफिकेशन ताका गरज ना तुजें आनी म्हजें क्लॅरिफिकेशन देवाक गरज ना हा या ना म्हूण कितें म्हणाजी केलां गी ना आदावन म्हणलें जाल्यार देव ताच्या आदाराक आयिल्लो तो आदाराक आयला ताजेरच आरोप घालन आसा कोणें बचाव करचें आनी तितके मुखार तुमी गेल्यार देव कांय नाक विचारता वय मू कांय ना तुजो भाव आबेल खंय आसा गी विचारता वो कितें म्हणटा हांव कितें ताजो राखोली की म्हाका खबर ना म्हणटा देवाक खबर ना की हाणें कितें केलां म्हणून देवाक सगळी खबर आसा देव तुज्या आदाराक आयला देव तुका बाचाव करूंक आयला शिरापांतले मुक्त करूंक आयला पूण देवाचेरच तूं आरोप घालताय म्हाका कळीत ना म्हणटाय देवान कशें तुका बचाव करचें मोगळ बाबा भयण्यांनो आज देव तुज्या आनी म्हज्या आदाराक आयला बचाव करूंक आयला आमी खालती जायची आयकून
आमी कितलें खालती जाता तितलें तो आमकां कितें करता, बचाव करता, आदार घेता, मात न्हय त्या फोंडांतल्यान, त्या नासांतल्यान, त्या शिरापांतल्यान तो आमकां भायर काडटा. सकाळीं ब्रदर विक्रमान आमकां सांगलें, आमकां चिंता देवाक आमकां मेळाजी न्ही गे, देवाक आमकां मेळाजी म्हूण चिंता. आमी मोरची गरज आसा गी ना. तुवें देवाक मेळाजी जाल्यार मोरची गरज ना. ब्रदरान सांगलें देवाक मेळाजी जाल्यार तूं जेजू सांगाता जिये. कोणा सांगाता जिये? तूं जेजू सांगाता जिये, तुका देव मेळटा. बदलाक ब्रदरान बरें सांगलें पोपाय पिकल्या म्हणलें. अशें सांगलें ताणें, पोपाय पिकला म्हणटा असो हात धरलो. हांवें हात पळयलो पोपाय म्हणे आसा गी म्हणून. हातांत कांय ना. तुमी पळय एक्शन पळयलें ताजें. असो हात धरून पोपाय बरी पिकल्या, कातरूंक कितें जाला? तयार जाला. पणस पिकला, कातरूंक तयार जाला. आनी ब्रदरान सांगलें मागीर पोपाय पिकोना, पणसय पिकोना, खोटेपण कितें जालां? भरलां, वाडलां आनी ग्रासूंक तयार जाला म्हणून. आयकलां मू? आं देखून मोगळ भावा भयण्यानो, आतां सकाळीं जावन तुमी देवाच्या उतरांक बसून बरें शांत रितीन आयकून आसात वय मू. देव आमकां बेश्टोवन सारकें करता की मोगान सारकें करता? कितल्या मोगान न्ही गी तो आमकां उतार दिवन पळया न्ही गी. कशें आमकां तो तिदवून आसा पळया, कशें आमची मनां नितळ करून आसा पळया. बडी घेवन रावला गी देव आतां? सांगा न्ही. सोल्जरा बरी रावला गी देव, बंदूक घेवन रावला गी, आयकना जाल्यार डिस्कूम करता म्हणटा गी देव. कितलो मोगान तो तुका आमकां उलोवन आसा पळया सकाळीं जावन. पाद्र्याबानी एक ओडोलो दाखलो दिलो दर्जीचो. दर्जी म्हळ्यार टेलर शिवणगार. तशें म्हाका तो उगडास आयलो. म्हजे एक दर्जीचो जोक आसलो पयल्याचो. म्हळ्यार देव केदाळ्यार आमकां बेश्टयना वय मू, मोगान तो सारकें करता. एकलो दर्जी टेलर बसार वचून आसलो. बसार बसूंक सीट ना, फुल्ल आसा. तो उबे रावून आसलो. उबे रावन आसतना ताका एक कॉल येता ताज्या असिस्टंटाचे. ताजो सहाय्यक आसता, तो कॉल करता. कॉल करतना म्हळ्यार ते वस्तूरांनी कट करूंक आसा. वस्तूर कट करूंक आसतना तो विचारतना वो हिंदींत सांगता ताका, तुम एक काम करो, पहला हाथ काटो, बाद में पैर काटो, गर्दन काटने के लिए मैं आएगा म्हणटा. पुनर तो लुगाड कशें कातरूचें म्हणटाना तूं पयले हात कातरी, मागीर पांय कातरी, गोमटो कातरूंक हांव येता म्हणटाना बस पुरा खाली. तो उबे रावन आसलो. पुरा बस इशीन दिशेन पळयता, कोण ना पुरा देंवन गेल्यात. आरामार बसलो. मागीर टेलरा बरी देव बेश्टयता गी तुका आनी म्हाका. तो आमकां बेश्टयना मगळ भावा भयण्यानो. कितल्या मोगान तो तुका आनी म्हाका तिदून आसा. आमकां तो जिविताची वाट दाखोवन आसा. मोगान तुमकां काय म्हणे भर जालो गी सकाळीं जावन. बाबा विक्रमा जावन आमी देवाच्या उतरांत आसलें जिवीत आयकलें. फादर जेरी मुखांदर कशें तें जिवीत भरोवन वमतात आमी आयकलें. काय म्हणे भर आसा गी ना. कितल्या बरें पळया. ह्या संवसारांत तुवें आनी हांवें ध्यान केल्यार मनीस 3 टायप जियेता. कितले टायप? होडोली पाद्र्याबान आमकां तें सांगलें. प्राण, आत्मो आनी कूड वय मू. थोडी कुडींत मात्र जियेतात. खंय जियेतात? खावचें, जेवचें, वेळार न्हिदचें, फिल्माक वयचें, मॅच पळोवचें, डायटींग करचें, मेडिशन वखदां, मोठो बारीक गी, शुगर BP डेली चॅक करचें. कुडींत मात्र जियेतात थोडी. थोडी खाली जिवांत जियेतात. खंय जियेतात? तें बरें तुका नाका हांव पळयता, तें तुका नाका हांव पळयता न्ही. तेका सांग अशें सांग, अशें सांग, तशें सांग. ना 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 तें सोड, म्हाका कोत्ता काल्या म्हूण. तें कितें करचें म्हाका कोत्ता. थोडे खाली जिवांत जियेतात. पूण थोडीं आसात ती आत्म्यांत जियेतात. कशें जियेतात? आत्म्यांत जिवचें म्हळ्यार कशें आतां? तांकां मागणें जायचें, रजार जायचें, देवाचें उतर जायचें, भावार्थ जायचें, सत जायचें, एकामेका माया मोगान जियेचें, दयाळ करण्यो करीचें, हरी एकल्यां तें बरसाचें. थोडीं आत्म्यांत जियेतात मुगाळ भावा भयण्यानो. आमी कोण? तुका तूं विचार, कुडीन जियेताय गी, जिवांत जियेताय गी, आत्म्यांत जियेताय गी म्हणून. आमी आत्म्यांत जियेतना मात्र देवाचो सांगात आनी देवा सांगाता रावूंक जाता. ना जाल्यार आमी देवा सांगाता रावूंक. आमी कुडींत जियेल्यार आमी देवातान पयस आसा. आमी जिवांत जियेतना आमी देवातान पयस आसा. आत्म्यांत कोण जियेतात पळया ती देवाक लागीं आसात मुगाळ भावा भयण्यानो. तुमी जायत्या फावटी एमकोंडा विशयांत आयकलां वय मू. एमकोंड आयकलां? कितें म्हणटात? सगळीं सांगा पळय. एमकोंड, नरका, कन्नडांत नरकाग्नी म्हणटात वय मू. म्हळ्यार
आतां आमच्या थोड्यांच्या क्रिस्तांवांच्या मोतीन कितें म्हणल्यार कोंड म्हणल्यार रात दीस 24 वरां थंय उजो जळटा म्हणून उडोली पाद्र्याबान सांगला लॉस एंजलीस कंप्लीट लॉस जाला म्हणून वय मू तांणी पयलीं एक फुडें सांगलें कॅलिफोर्निया पुरा खाली आनी पोरण्या जाला म्हणून आतां लॉस एंजलीस कितें जाला टोटल लॉस जाला नांव आतां कितें जाता कशें पळया तशें नरका म्हणल्यार रात दीस 24 वरां थंय उजो जळटा कोंड अशें म्हण क्रिस्तांवां जायतीं चिंतून आसात निजायकी कोंड म्हणल्यार कितें जाणात की तुमी खंयसर देवाची दया ना मोग ना काकोळत ना कृपा ना तें जावन आसा कोंड म्हळ्यार कितें देवाची दया ना मोग काकोळत कृपा बोगसाणें ना आनी ह्या खातीर तुवें मोराजी म्हणून ना तूं जीव आसतनाच तूं देवाक विरोध रावले ह्या देवाच्या उतरा प्रमाणे जिये नाय जाल्यार तुका जावन आसा कोंड आनी जीव आसतनाच तूं देवाक विरोध वयताय देवाच्या उतरांक विरोध वयताय आनी आत्म्या प्रमाणे जिये नाय जाल्यार आमची जिणी कितें जाता तेंची कोंड देवाची कृपा तुका ना दया ना मोग ना बोगसाणें ना मनशांत तावणी तुका मान ना हेरांत तावन तुका स्वागत ना तुजो जागो तूं होगडयताय हाच्या प्रास व्हडले कोंड कितें आसा तुका आनी म्हाका कोंड मेल्या उपरांत न्हय आतांच जीव आसतनाच तुका देवाची दया चुकली मोग चुकलो काकोळत चुकली कृपा चुकलें तेंच कोंड मुगाळ बाबा भयण्यानो हें आमकां जाय गी नाका पूण आमी आत्म्या प्रमाणे जियेतना देवाच्या उतरांत जियेतना देवाचो दया आसा गी ना मोग आसा गी ना कृपा आसा गी ना काकोळत आसा गी ना बोगसाणें आसा गी ना आसा गी ना आसात मो तुमी आसात गी तें पुरो आसून आमी ना जाल्यार दया आसा काकोळत आसा कृपा आसा मोग आसा जिवीत आसा आमी ना जाल्यार कितें फायदो पयलें कोणें आसूंक जाय आमी आसूंक जाय पयलें देखून थोड्यांक आमच्या क्रिस्तांवांक कितें गी म्हळ्यार बरें घट्ट जेवण जालें जाल्यार आयचो दीस गेलो न्ही बरें घट्ट एक मासाचें जेवण जाल्यार तो दीस गेलो म्हणल्यार बरी क्रिस्तांवांची जिणी थोड्यांची आसा तितलेंच गी आमकां न्हय मुगाळ बाबा भयण्यानो न्ही थोड्या क्रिस्तांवांक मोग जाय कश्ट काडूंक नाका मोग जाय देवाचो मोग जाय सगळें बरेंपण जाय पूण इल्लेशें देवा तें कश्ट काडूंक मात्र नाका पूण कश्ट काडूंक आमी तयार आसा जेगी नाका आमी कितले कश्ट काडूंक तयार आसा पळया तितलो आमकां देवाचो मोग कृपा काकोळत लाभता मोगाळ बाबा भयणीनो बेश्टे मांद्रे घाल न्हिदले कडेन कांय आमकां मेळना जायत्या फावटी पाद्र्याबान सांगलां तुमी आज घराच आसल्यात जाल्यार तुमकां इतलें शिकोवण्या इतलें जिवीत आयकूंक मेळटा आसलें गी ना आमी उठोवन आयिल्ल्या वरवीं न्ही गी वय गी न्ही आज पाद्र्याबान बरें उतार सांगलां उडासा सागे परतान उडास करी जी तूं हांगा आयलाय वय मू येवन बसलाय वय मू उद्देश कितें काय मी उद्देश आसा की ना हांवें जायत्या फावटी सांगलां 50 किलोमिटर ब्रह्मार्थान हांव हांगा येता कित्याक गी म्हळ्यार कोण चुकोवंक हांवें येवचें तो उजो ते मारेकार कश्ट आसात पळय मुखल्या जिणयेचे ते चुकोवंक हांवें येवचें टायमपास करूंक हांव येना जायते सभा थंय आसात जायते इगर्ज्यो आसात जायतो लोक आसा म्हाका वाट दाखयतलो देखून ते हिंदींत बरें म्हणटात प्यार अंधा होता है शादी आंख खोल देती है म्हणून प्यार क्या होता है अंधा होता है शादी क्या करती है हम लोग अंधा बनकर नहीं रहने का ये ईश्वर का वचन हमारा आंख क्या करता है खोल देता है आम्ही संसारांत कुर्डे जावन आमी जीवन आसता पूण देवाचें उतर आमचे दोळे उक्ते करता की करिना काळजां उक्ते करता की करिना अंतस्करणां उक्ते करता की करिना करता आज आमी आयकलें देवाचें उतर मोगाळ भावा भयण्यानो तुजें जिवीत त्या सुकिल्ल्या हाडा बरी सुकोवन गेल्यारय होडना देव परत्यान स्वास सोडता मांस येता शिरो येता कात येता सोबाय येता परजळ येता आयकलें गी एका वेळार म्हजें जिवीत त्या सुकिल्ल्या हाडां बरें आसलें आज मांस आयला शिरो आयला कात आयला सोबाय आयला परजळ आयला कोणाक हांव काळो दिसता गी देवान आमकां कितलें म्हाका तुमी बरो सोबीत दिसतात न्ही गे आमी सोबीत ना गी देवान आमकां कशें पळय हाडां मांस कात शिरो परजळ कितलो दिला पळय मोगाळ बाबा भयण्यानो म्हजें जिवीत आसलें सुकें हाडां बरीं पूण आज हांव देवाक अर्गां दिता तें सुकल्लें ना तें जीव जालां जिवीत जालां आज सुकल्लें ना न्ही गे तुमी सगळीं न्ही गे वय गी न्ही कशें आमी जिवीत जोडलां कशें आमकां आज जीव आयला न्ही गे मांस आयला कात आयला शिरो आयला सोबाय आयला एका दिसाचें जिवीत गी आज शुक्रारा मात्र गी फाल्यां जाल्यार मागीर काबार जालें गी
ना हे सदांकाल हरी एक दिसा हरी एक घडी. आज हे आतां आनिल्लेशें आमी उतार आयकुया. आणकी जिवीत भरून कितें जातलें, आणकी भरून येतलें, आणकी उमाळून येतलें. आमी आयकुया कोलोसेकारांक बरयलें पत्र वस्वरी 1 वोळ 20 आनी 14 20 आनी 9 पर्यंत आमी आयकुया. कोलोसे चॅप्टर 1 वर्स 26 to 29. एक वोळ वाचून वच बाय. पहिले 26 वाच. वेळा काळाचे सुरवेर तावन आनी सर वंशावळी तावन लिपोवन आसलेलो तो सुगूट आतां आपणे विंचून काडलेल्यांक उगडापो करचें काम ताणें म्हाका दिलां. पळया एक घुटा विशयांत हांगा पावल उलयता. खंयच्या विशयांत उलयता? घूट. वेळा काळा पयलें लिपोवन आसा, आरंभातावन तो लिपोवन आसा. आनी वो घूट कसलो जावन आसा? वो घूट सुवार्थेचो घूट जावन आसा. कसलो घूट? सुवार्थेचो घूट जावन आसा. आनी ह्या खातीर म्हाका विसलां, ह्या नेमाक केला म्हणटा कोण? पावलू. आतां तुमी चिंता ही सुवार्ता कोडयाळाक येवन कितलीं वर्सां जालीं म्हाका सांगा. कोडयाळाक येवन ही सुवार्ता पयलें पडटा एक रेतेर मंदीर आसलें वय मू. तेज्या उपरांत म्हाका दिसता हांगा कोडयाळांत फादर जेरीन ताणींच ही सुवार्ता हाडलेली वय मू. ताज्या पयलें कोणी हाडला गी? आज जायते ब्रदर प्रिचर पास्टर जाल्यात वय मू. एक दीस आमी फाटल्या आमी कारार येताना मजा सांगता ती आयरी बाय आसली. आमी कारार येताना अशें उलोवन येवन आसतना अशें उलयतना आमी उलय आजलो लोक उणोवन गे अशें म्हणटाना आयरी बायन म्हणलें उतार वय अंदरू आतां लोक उणे कित्याक आतां मस्त कडेन आसा देवाचें उतर. सुवार्ता मस्त कडेन आसा. पूण पयलें सुरवेर हांगा फादर जेरीन एकल्यान मात्र ताणी सुरू केलें 4-5 हजार लोक सनवाराचो जातलो म्हण. जातलो की जायनातलो? खंय दिवायनात ते जाल्यार दुसरें खंय सरी नातलें देवाचें उतर. सांपावलूक 2000 वर्सां पयलें जावंक पुरो आमकां केदळा. वो फुल्ल बायबल येवन आतां कितलीं वर्सां जालीं? पवित्र पुस्तक सगळो येवन केदळा न्ही गे 20-25 वर्सां वय मू. ताज्या की पयलो आसलो गी ना. सगळो बायबल वरेक नातलो. आरंभातावन आदींतावन आसलो तो घूट म्हणटा सांपावल. तो घूट हांव उगडापो करता आसा म्हणटा. आज वरेक तो घूट उगडापो जावन आसा गी ना? आसा गी ना? उडोली पात्र्याबान सांगलें एका याजका विचार सांगलें न्ही गी. याजक 30 मिनटां उलयलो पूण त्या ह्या घुटाक कांय संबंदच ह्या सुवार्थेक जिविताक कांय संबंदच ना. तो कितें उलयलो म्हण ताका खबर ना वय मू. वय की न्ही? पळया आज मोगाळ भावा भयणीनो आमी उलयचे कितें. उडोली पात्र्याबान सांगला न्ही गी संदेश आयकल्ल्या वरवीं भावार्थ उत्पन्न जाता. कोणाच्या विशयांत संदेश? क्रिस्तांव विशयांत. तुमी कितलीं अजपां पास्टरा विशयांत आयकया संदेश आयकल्या पर्यंत जाता गी. ह्या अजपां ताणें इतलीं अजपां केली म्हणून तुका भावार्थ उपजाता गी? खंडीत उपजाना. आनी तुमी एक आतां ही आमची टीव्ही येवन कितलीं वर्सां जालीं? एक 20-25 वर्सां पयलीं टीव्ही आयिल्ली वय मू. टीव्ही आयिल्ल्या तक्षण थोडे पास्टर कितें प्रिचींग करतले तुमी जाणात गी? टीव्ही व्हडलो सैतान. आनी माथ्यार डिश आसा पळय व्हडलो सैतान अशें म्हणटले. पूण खंयचे पास्टर सांगतले पळय टीव्ही व्हडलो सैतान डिश व्हडलो सैतान म्हूण. तांच्या हर एकल्याच्या घरांत टीव्ही आसली. हर एकल्याच्या घरांत डिश आसले. ते हर एकले पळोवन आसले. आतां फाटल्या एक 5-10 वर्सां तुमी आयकल्यार आतां प्रिचर पास्टराक मॅटर चेंज जाला. कितें म्हणटात? मोबायल व्हडलो सैतान म्हणटात. मोबायल व्हडलो देंवचार म्हणटात. ते सांगल्या पास्टरा लेगीत तुमी पळया मोबायल आसा की ना. ते सगळे मोबायल घेवन उंच घुंवतात. हर एकल्या लेगीत मोबायल आसा. हांव कितें सांगता की म्हळ्यार हेरांक सांगच्या पयलें आमी पयलें पाळीची. हांव कितें सांगता की म्हळ्यार पळय हांगा सुवार्थेचो घूट वो कुशीन आसा. त्या विशयांत उलयनासतना टीव्ही बंद करा, डिश बंद करा, मोबायला बंद करा ह्या विशयांत उलोवन घेवन वेतात. हें गरज ना. सांपल म्हणटा म्हाका ह्यो घूट उगडापो करूंक हाडला. टीव्ही विशयांत मोबायला विशयांत पॅशना विशयांत उलोवंक म्हाका उबो करूं ना म्हणटा तो. आज आमी परच्या दिसा ब्रदर रिक्सानांनी सांगलें देवाचें उतरांत बरी खबर कितली बुरी खबर कितली की म्हण ताणें सांगलें की सांगो ना. आमकां हांगा कित्याक उबो केला? बरी खबर. बुरी खबर सांगोंक न्हय. खंयची खबर सांगोंक? आज आमी बुरी खबरांत मस्त मुखार गेला. खंय गेला? 2 जाण ट्रेनीर वेताले खंय फ्रेंड 2 जाणी. ट्रेनीर वेताना तुमी जाणात टायमपासाक उलयता आसतात. एकल्यान आनी एकल्या लागीं उलयलो खंय. आजकाल हे मोबायल फेसबूक वॉट्सअप हें पुराय एमबी आनी पुराय आयलां. आनी तूं पुराय मनीस कितलो मुखार पावला न्ही गी म्हणा लागलो खंय. ते तेळा वय गी आतां मुखार पावल्या काय तुजे लागीं धाकलो आसा गी म्हणटाना वो म्हणटा खंय
पळय हांवच धाकलो म्हाकाच तूं धर 2 स्टॉपा पयले म्हाका देवोंक आसले हे मोबायल पळोवन पळोवन हांव 2 स्टॉप मुखार पावलो कितल्या मुखार येता पळय लोक मोबायला वरवीं वॉट्सॅपा वरवीं फेसबुका वरवीं इतले आमी संदेशाक चीत दिल्ली जाल्यार इतले आमी संदेशाक ध्यान दिल्लें जाल्यार इतले भावार्थ तसो घूट आमी उस्तिल्लो जाल्यार वो घूट तूं आनी हांव कितलो उगडापो करता कितलो परगड करता कितलो मानून घेता मोगाळ भावडीनो ताजेर आसा तुजें आनी म्हज्या आशिर्वाद आनी बेसांवां आमी करचें काम बिजनेस राटावाळी शिकप हें पर एक सायडीर ह्या संवसारांत आसता वर एक मात्र पूण वो घूट आसा पळय आतां आनी मुखल्या जिवनाक तुका आनी म्हाका संबंद आसा गी ना मुखल्या जिवनाक वो संबंद आसा आतां मुखली वळवास हेर जातींच्या लोकांमध्ये ह्या महिमेभरीत गुटाची संपत्ती केदी उरती म्हूण देवान आपले सुकुशेन तांकां कळीत केल्या होस्सू तो गुटू तुमचे ते आसा तो क्रिस्तस तुमचे महिमेचो बरवसो कोण तुज्या आनी म्हज्या महिमेचो बरवसो क्रिस्त तुज्या आनी म्हज्या महिमेचो बरवसो आज वो घूट मोगाळ भावा बडीनो क्रिस्त देवाची सकत क्रिस्त देवाची जाणवाय आनी क्रिस्तच तुज्या आनी म्हज्या महिमेचो बरवसो आमकां पळया तुमी घरांत एक 50-100 रुपये सारल्यार कोणी ना म्हणटात दाखल्या खातीर शांती लागी एक 100 रुपये दी सेपडी म्हणटा ते ना म्हणटा बँक अकाउंट दिसा 3 फावटी म्हाका फोन येता कार लोन जाय गी हावजींग लोन जाय गी हांवें सांगचें ना कार आसा म्हजे लागीं हावजींग लोन नाका हावजींग आसा म्हणचें कितलीं कॉलां येतात पूण ताज्या लागीं 100 रुपये जाल्यार म्हाका भरोसो ना म्हजेर ताका क्रिस्त तुजी महिमा जाल्यार तुका संपत्तीचे बरगल आसा गी कांय बरगल ना मोगाळ भावा भयण्यानो म्हाका पळया म्हजी संपत्ती क्रिस्त म्हजी महिमा जातेर क्रिस्त म्हाका आशिर्वाद जातेर क्रिस्त म्हजी संपत्ती जाताना कशी म्हजी संपत्ती म्हणटा तुमकां धाकटो दाखलो दिता म्हज्या घराचे खाली 25 माड म्हळ्यार समजता मू कोकोनट ट्री तांतू 20 माडांनी 1200 नार्ल मोगाल बाबा भयण्यानो 1200 नार्ल खाली 20 माडांनी म्हज्या शेजार सांबार हांव पळयतां 100-150 माड सडल्यार तांकां 1000 नार्ल मेळनात आनी आतां केजी 55 रुपये 20,000 वयर पळया तूं क्रिस्ताक महिमा दिताय क्रिस्तच तुजी संपत्ती जाल्यार मोगाळ भवाबडीनो क्रिस्ताक कशेंय तुका आशिर्वाद घालूंक साध्य आसा गी ना कशेंय तुका आशिर्वाद घालूंक साध्य आसा आमी भिवची गरज ना केदी वर ते संपत्ती म्हणटा क्रिस्ताच्या महिमेन तो जियेताना क्रिस्त कितेंय करूंक शकता की सकाना तो कितेंय करूंक शकता कन्नडांत 3 शब्द आसा ते सुग्गी मॅगी आनी स्विग्गी म्हणून समजताय सुग्गी मॅगी आनी स्विग्गी हे कशें गे म्हळ्यार आतां चिंत्या तुका बायल आसा म्हण घरांत एक त्या बायलेक बरें रांदूंक येता रांदप करूंक येता जाल्यार तुका सुग्गी तिका इल्लें बरें रांदूंक येना जाल्यार तुका मॅगी तिका रांदूंकूच येना जाल्यार तुका स्विग्गी समजता मू समजल्यार बरो पूण क्रिस्त तुज्या आनी म्हजी संपत्ती क्रिस्त तुज्या आनी म्हजी महिमा जाल्यार त्या महिमेंत जियेतना तुका आनी म्हाका कांय उणें पडना मोगाळ भावा भयण्यान कांयच उणें पडना तुमी बायबल वाचला जाल्यार रूत एका गाद्यांत कोणसो विसता वय मू कणसो इंचून आसली वय मू थोड्याच वर्सां भितर खंयसर ती कोणसो विंचून आसली त्या गाद्याची ती धनीन जाली तुमकां कळीत आसा गी ती सरेस्पराक विश्वासी रावली त्या क्रिस्ताच्या महिमेन ती जियेली प्रामाणीकपणान जियेली खंयच्या गाद्यान ती कोणसो इंचून आसली त्या गाद्याची ती धनीन जाली ओनर जाली मोगाळ भावा भयण्यानो आज कसलें क्रिस्तान तुका आनी म्हाका केद्या व्हडल्या महिमेच्या संपत्तीन दवरलां कसल्या ग्रेस्क्यान ताणें तुका आनी म्हाका हाडलां म्हण आमी जाणा जायची कांय आमी भिवची गरज ना देखून आमी इल्लें सत्रेन रावाजी कशें रावाजी धाकल्या खातीर आमकां सरोप एक पडी सापता वय मू वय गे न्ही परत्यान तो सरोप चापता गे ना सरोप एक पडी चापता परत्यान तोच सरोप तुका आनी म्हाका चाबोंक नजो चाबाना हिंदींत बरें सांगतात पहली बार पाप करना ये गलती है बार बार पाप करना ये आपका निर्णय होता है पहली बार पाप करना ये गलती कहलाता है लेकिन बार बार पाप करना ये आपका निर्णय है ये आपने निर्णय कर लिया है मैं करूंगा पण जेदना क्रिस्ताच्या महिमेन तू येताय तू मोगान जियेताय
पेन जियेताय, सतान जियेताय, नितीन जियेताय, प्रामाणिकपणान जियेताय. आतां फाटी वच बे त्या वचपाक वच. येस क्रिस्ताक आमी परगट करता. येस क्रिस्ताक आमी परगट करता. क्रिस्त सोवे सर मनशांक संपूर्ण गयेच्या पावंडाक वरिशें हर एकल्याक पुरती जाणवाय दिवन आनी सत्राय सांगून आमी शिकयता. ओडोली पाद्र्याबान सांगलां ही जाणवाय खंय आसा, हें जिवीत खंय आसा, हें धैर्य खंय आसा. तुमकां जाय जाल्यार तुमी धर्मशास्त्र वाचा म्हणलें वय मू. सांगलें की ना पाद्र्याबान. पळया तुमी पळया आज कॉलेजीक वेतात भुरगीं इतलीं परत शिकतात न्ही, कसलो डिग्र्यो करतात वय मू. पूण ताका धैर्य आसा गी. तितकेशे एग्जामान फेल जालीं, 2 मार्क्स गेले, ह्या फ्रेंडान कितेंय सांगलें, टिचरीन कितेंय सांगलें, तांचें धैर्य आसा गी. कितें करतात म्हूण जिवाक अपाय करणं तांकां कळीत ना वय मू. पूण थोड्यांकी शिकप ना, खंयची डिग्री ना, खंयचे MBBS करूं ना, डॉक्टरेट मेळो ना, पूण धर्मशास्त्र वाचलेल्यांचे तुमी धैर्य पळयलां गी. पळयलां गी पळोवना. आतां आमची डोरीस बाय तिणें कांय डिग्री केला गी. सांगा न्ही, तिजें धैर्य पळयलां गे तर कशें रावता, कशी डिस्को करता, कशी घुंटा तुमी पळयला तिका, कशें धैर्य आसा पळयला. मुखार वाच बे. हेच कारणापासत मुझे थंय वावुरतल्या क्रिस्तचे बळवंत सक्तेन हांव वावुरता आनी जुजता. पळया तुका न्ही म्हाका 2 संगत्यांक आसा पावल आमकां दाखोवन दिता. ह्या सुवार्थेंत आसलें खाली वावुरूंचें न्हय, वावर करचें मात्र न्हय, झुजोवंक आसा. कितें आसा? वावर करूंक आसा आनी झुजोवंक आसा. आतां शुक्रार आनी शेनवारांक हे 2 दीस आमचे वावर वय मू. उतार परगट करचें, आयकोवचें, मानून घेवचें. उरलेले 5 दीस आसात पळया, झुजांत आमी रावोंक जाय. कितें आयकलां तें जियोवचें पासत मोगाळ भाव भयणीनो. थोडी आमी खाली आयकता आनी चलता, वावर आसा पूण झूज ना. आनी झूज नासतना आमी रावोन घेवंक कितें बचाव जावंक जायना. झूज आसूंकूच जाय. तुमकां गोत्त आसा न्ही गी, एकलो जुस्तलो आसा गी ना, आयकल्लें काण व्हरतलो एकलो आसा गी ना, आमकां मोतीन ते बेजाराय हाण घेवन ते उतार भायर वेच्या बरी करतलो एकलो आसा गी ना. त्या खातीर तुवें आनी हांवें कशें रावाजे? झुजांत. आमी म्हणटा न्ही, आमी झूज मारुया, आमी झूज मारुया, आमी झूज मारुया आनी देवाचें राज. आमी झूज मारुया, आमी झूज मारुया, आमी झूज मारुया आनी देवाचें. झूज कोणा विरोध? सासूमाई विरोध, सुने विरोध. सासू माँ कैसा है, उनका साहस अभी तक चलता है म्हणचे नहीं. सासू माँ कैसा है म्हळ्यार उनका साहस अभी तक चल रहा है अशें म्हणचे नाही. आमचें तें झूज नाही. आमचें झूज भावार्थाचें मोगाळ भावा भयण्यानो. खाली आयकोन वावर करणं रावचें न्हय. 5 दीस आमी झुजांत रावल्यार आयकल्लें फळ दिता गी दिना, जिवीत हाडटा गी हाडिना, हाडटा. देखून होडोली पाद्र्याबान सांगलां परतान आमी आयकवया. किर्तनाचो बुक अवस्वर 119 वळ 40 आनी 3, 40 आनी 4 वाच. Psalm 119 वर्स 43 आनी 44 आयकवया. सताचें उतर म्हज्या तोंडांतलें काडी नाका, कित्याक तुज्या निर्णयांचेर हांव पातयेवन रावलां. कितें उतर आसूंक जाय आमच्या जिबेर? दावीद रायक मागणें करता, सम्या हें सताचें उतर आसा पळय म्हज्या जिबेंतलें काडी नाका म्हणटा. फाटल्या दिसांनी थोड्या म्हयन्या पयलें एका कुटुंबांत एक मरण जालें. मरण जाल्या उपरांत त्या कुटुंबाच्यांनी म्हाका अशें सांगलें, तुवें येवन श्रद्धांजली मागाजी म्हणून मरण पावल्या भावा खातीर. हांवें त्या कुटुंबाच्यांक म्हणलें, अळे म्हाका पोटी मारूंक जायना आनी सत उलयल्यार तुमकां जावचें ना. एक काम करा, तुमी तें कोणाय की दुसऱ्याक दिया म्हणलें. दुसरो मनीस तुमी पळया. जायना म्हणलें हांवें. म्हाका कितें आसा तें उलयचें पडटा. आसा तें उलयलां तें तुमकां जावचें ना. देखून नाका प्रॉब्लेम, दुसऱ्याक दिया म्हणलें. म्हाका पोटी मारूंक जायना म्हणटाना त्या कुटुंबाच्यांनी म्हणलें, तर क्रिस्तांवां पोटीच मारिनात गी म्हणा लागलीं. कोणी क्रिस्तांवां पोटी मारिनात गी म्हूण तांणी सांगताना हांवें म्हणलें, हेर क्रिस्तांवां पोटी मारतात गी मारिनात तें हांव नेणा, पूण फोटी मारता तो क्रिस्ताचो न्हय म्हणलें हांवें. कोण फोटी मारता ती क्रिस्तांवांय न्हय आनी फोटी मारता तो क्रिस्ताचो न्हय म्हणलें. मोगाळ भावा भयण्यानो, सांत पावल अशी साक्ष दिता न्ही गी, हांव क्रिस्ताचो भक्त सत उलयता म्हणटा. कितें म्हणटा? पवित्रात्म्यान भरलेलें म्हजें अंतस्करण, पवित्रात्म्यान तयार जाल्लें माखलेलें म्हजें अंतस्करण, हांव क्रिस्ताचो भक्त, हांव सत उलयता म्हणटा. तुमी मागणें करा, रेतिऱ्यो करा, कितलेंय दान धर्म करा,
कितलीं बरीं कामां करा पूण तुमच्या जिबेर सत ना जाल्यार आशिर्वाद ना मुखार बाबा भयण्यान. आमी एक पळया सगळो दीस तूं 8 तावन 4 वरां पर्यंत बसून देवाच्या उतरांक आयकताय वय बस्सार वयतना एक ल्हानशें फटी मार तुजी सगळी रितीर कितें जाली. ನೀರಿನಲ್ಲಿ ಹೋಮ ಮಾಡಿದ ಹಾಗೆ म्हणतात ಕನ್ನಡಾन. ಎಲ್ಲಿ ಹೋಮ? ನೀರಿನಲ್ಲಿ ಹೋಮ. देखून दावीद राय म्हणटा सताचें उतर सत काडी नाका. देव म्हणल्यार कोण? म्हाका एक फावटी म्हाका मास्ल्या मार्केटींत एक भाव मेळ्ळो. मास्ल्या मार्केटींत भाव मेळून ओ आंध्र कसो आसाय रे? हांव बरो आसा सायबा, तूं कसो आसाय? न्ही बारी व्हडले व्हडले शिकोवणे दिताय खंय आजकाल मुलकी वचून. न्ही हांव तशें कांय ना सायबा, आमी कितें जिबीत जोडलां ताजे एक भाव भयणी ते येतात जायत ती देवाक वळखले आमी एक साक्ष दिवची म्हणलें. न्ही बारी शिकोवणे दिताय खंय शिकोवणदार खंय. म्हजे एक सवाल आसा म्हणा लागलो. सवाल कितें? आज ब्रदर विक्रामानी ते उल्लेख केलो. जेजू पिलाताक कितें म्हणटा? सदा खातीर म्हाका धाडलां न्ही गे. तूं रायगी म्हणटाना जेजू कितें म्हणटा? सांगा सांगा जेजू कितें म्हणटा? हांव राय म्हूण तूं म्हणटाय आनी हांव कित्याक आयला? सताक रुजवात दिवचें म्हजें काम. आनी निमाणें मागीर पिलात कितें म्हणटा? सत म्हणल्यार हें सवाल ताणें म्हाका केलें, पिलाताक केल्लें. इतले शिकोवणे दिताय खंय सत म्हणल्यार कितें म्हणटाना हांवें म्हणलें पळय जल्माल्लो मनीस मराजे हाज्या परा सोडलें सत कांय ना म्हणलें संवसारांत. कोण जल्माला तो मरता, हाज्या परा सोडलें सत. मास्ल्या मार्केटान सांगलें तूं जल्मालाय जाल्यार तूं मरतलो, हाज्या परा सोडलें सत ना म्हणून ताका इसारलेल्याक. आसा हाज्या परा सोडलें सत ना. कोण आमी मातयेची कूड घेवन आयल्या, ही कूड हांगा उरतेली, आत्म्या रुपार आमी देवा सरशी बेतेल्या. हें सत जावन आसा. आनी ह्या खातीर तुवें आतांच कितें करीचें? आमी सतान जियोंक आसा मोगाळ बाबा भयण्यानो. कीर्तन 15 दुसरी वळ वाच बये, मागीर हांगा पाटयो. Psalm 15 verse 2 वाच. निर्दोषपणी जियेता आणि न्यायनीतीन चलता तो काळजान तावन सत उलयता आणि आपले जिबेन निंदा करिना. तो आपल्या इश्टाक कसलेंच वायट करिना आणि आपल्या पेल्याचेर बदलाम घालिना. तो हेडिंग वाच. तो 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 म्हणटा कोण तो? देवाच्या मंदिरान भितर सरच्या गरजेचे सुगूण. देवाचे मंदिर म्हळ्यार हांगा सर्गींचे राज मोगाळ भावा भयणीनो. ह्या सर्गींच्या राजांत तुवें आनी हांवें सत घेवन भितर सरयेत. कितें घेवन? सत घेवन आमी भितर सरयेत. आनी हे संवसारांत कितें चलोन आसा पळया हें पोरा घेवन आमी भितर सरूंक जायना. आतां वच बाय ती वळ परत्यान वाच 43-44. सताचें उतर म्हज्या तोंडांतलें काडिनाका. सताचें उतर म्हज्या तोंडांतलें काडिनाका. कित्याक तुज्या निर्णयांचेर हांव पातयेवन रावलां. तुज्या निर्णयाचेर हांव पातयेवन रावलां. तुजें धर्मशास्त्र हांव निरंतर पाळटलो. तुजें धर्मशास्त्र हांव निरंतर पाळटलो. ससनाच्या ससना. आतां तुमी म्हाका सांगा तो वाचतलो म्हणटा की आयकतलो म्हणटा की पाळटलो म्हणटा? आज तुजें आनी म्हजें ओडोली पाद्र्याबान विचारलें तुजो उद्देश कितें? उद्देश आयकल्लें उतर पाळचो जाय जी तुजो आनी म्हजो इतलो उद्देश आला पुरो देवाक. कितें आयकलाय पळय तें कितें करीचें हांवें? पाळीची. आसतना हांव सतान जियेता सोम्या, सतान जियेता. म्हाका धैर्य दी, म्हाका कृपा दी म्हूण तुवें सकाळीं उठून मागतना पवित्र आत्मा तुका देव दिता की दिना? धैर्य दी गत्मो दिता. आनी व्हडोली पाद्र्याबान बरो आमकां दाखलो दिलो जेजू क्रिस्ताचो वय मू. धर्मशास्त्र पाळुल्लो जेजू कसो देंवचाराक मुखार रावता वय मू. रावता की रावाना? कशी जाप दिली देंवचाराक? कुडीची ताळणी हाडली, जिवाची ताळणी हाडली, आत्म्याची ताळणी हाडली. देवान कितें मुखार दवरलें? धर्मशास्त्र देवाचें उतर मुखार दवरलें. मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना. बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरा वरवीं जियेता. देखून मोगाळ बाबडो आमकां धैर्य, तुमकां धैर्य जाय, जिवीत जाय, सुकलांगी जिवीत. भिरांत दिसता की खावजणी आसा की आमी कितें करीचें? धर्मशास्त्र आयकाचे, वाचीचे आनी पाळीचे. उतार तुजें हांव आयकता, उतार तुजें हांव सत म्हणटा, उतार तुजें हांव घेतलो, उतार तुजें हांव दितलो, उतार तुजें हांव आयकता, उतार तुजें हांव. सगळें आसा तातूंत आटापून मोगाळ भावा भयण्यानो. पळया खडपांतलें मोग हें उतार म्हणल्यार कितें म्हणटा? दावीद राय कितें म्हणटा? खडपांतलें मोव म्हणटा. आमी आयकुया. Psalm 81 verse 16 वाच.
कीर्तनाचो बुक अवसर 81 वळो ऐका. पूण तुका हांव बऱ्या गवान पोसतो असलो आनी कडपांतल्या मोवान ददोशी करतो असलो. आमी ते कथार म्हणटा न्ही, मोवा प्रास गोड दुदा प्रासड सर्गी जावन वळता मोगाची जर सतमन भावा उतार ऐकून. गेल्या त्या शनिवारा हांवें एक उतार सांगलें वय मोवा प्रास चड म्हारग मोव खंयचें लिटर 1 केजीक कितले पयशे आनी खंयसर मेळटा गी म्हणून. कोण आसली शनिवारा? सुमार जाणां आसली वय खंय मेळटा? खंय? टर्कींत. बरें पळय, उडास इल्लें उडास आसल्यार बरें पळय, टर्कींत मेळटा. केजीक कितले रुपये? 26,000 युरो म्हटल्यार दुबयचे 1 लाख दिरहम. पाकिस्तानाचे आमचे इंडियाचे 22 लाख, पाकिस्तानाचे 72 लाख, श्रीलंकाचे लगभग 2 करोड जातात. कितले करोड? हे भोव मोलादीक म्हारग मोव. पूण मोगाळ भाबणीनो, हे टर्कींतल्या खडपांतले मोव न्ही गे. आतां हे खडाप कोण तुमी आयकल्लें? प्रेज द लॉर्ड. हे खडाप म्हळ्यार क्रिस्त आनी क्रिस्ताच्या खडपांतान वाळचे मोव आतां तुमी चाकोवन आसात, तुमी रूच घेवन आसात, तुमी सकाळीं तावन ते चिवोवन आसात पळी. आमेन. ही फोळी ही वळते आसा, हे थेंबे गळते आसात, आशिर्वाद देंवते आसात. ओडोली पाद्र्यान म्हणलें आमेन म्हूण तुजें खरंगे, आमेन म्हूण आनी तुजें खरंगे. कितेंय सांगतना उक्ते करून दवरचे दोळे. माणक्याचे दोळे पळयला ती तुमी? माणक्या दोळे पळयलाय कशे आसतात? पुरा 360 घुंवतात ते. तुमी पळय एक पळय तुमचे खंय तीद दितना बेश्टयतना तोंड दामून धरून घेवन दोळे मात्र घुंवतात, हेडलायट घुंवल्या बरी तशें. कितेंय सांगतना राखून रावचे आनी कितें म्हणचे? आमेन. म्हजें तें जावं सम्या, म्हाका जावं, म्हजें तें घडूं सम्या. आमेन. कितें म्हळ्यार ह्या खडपांतले मोव कितें थेंबे थेंबे गळते आसात, बासवणे गळते आसात, आशिर्वादां गळते आसात. तुवें तुजी आपणाची करून घेवची. 91 कीर्तन तुमी वाचलां गी, आयकलां गी? बायपाट आसा गी? कितले जाणां वाचतात आयकतात? बायपाट आसा हातू बरा पळय. हांवचो ना आयकलो, बाकी पुरो आसा. बेजार पावनाका जाता. 91 कीर्तन सैतानी वाचता, देवचारी वाचता. सांगा म्हाका वय की न्ही? जेजूक ताणें कितें म्हणलें? तुजो पांय पत्राक आदलाना जावच्याक. सांगा सांगा सांगा. खंय बरयला? पवित्र पुस्तकान बरयला म्हणटा. देवचारकांनी तुमकां कितें फरक? बेजार करनाकात म्हणलें पयलेंच. हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार देवचाराक भावार्थ आसा गी. थंय थंय तुका 91 कीर्तन खाली वाचून वेचे न्हय, बायपाटा म्हणचे न्हय, तो भावार्थ. दनपाराची नाड तुका दोसची ना, सरेस्पर तुजें सवें आसा, मारी चिपिडा तुज्या घरा भितर रिकची ना, कुशीक 1000 जाण आनी उजव्याक 10,000. पूण तुका कितेंच? हें तुज्या काळजांत रोंबलांगी. हें खडप, हें मोव, हें शेंगळाजी, हें रोंबाजी तुज्या आनी म्हज्या काळजांत. देव म्हजो आसरो, आसरो तूं म्हजो, आदार तूं म्हजो, सोमी तूं म्हजो, दातार तूं. अर्गां तुका दिता, अर्गां म्हज्या बापा, अर्गां तुका दिता. ओडल पाद्रे बांदिंगी ओडली फोळी देवयली की देवना? मोवांची ओडली फोळी देवना गे ओडलो. एक एक थेंबो म्हणे पडला गी भितर, म्हजे सुमार पडलात. इतल्या व्हडली फोळी हांगा पिळटाना सुमार पडल्यात म्हजे भितर. तें जिवीत, तो संतोष, ती उर्बा, तें गळता मोगळ बाबा भयण्यानो. तें गळाजी. क्रिस्त म्हणल्यार तें खडप म्हणटा. सांपल म्हणटा हें खडप कोण? 1 Corinthians chapter 10 verse 3 to 5 ऐका. हें खडप कोण पळया. सांपल म्हणटा तांणी सक्तनी एकसत मेक काण सेवले आनी समेस्त एकसत मेक उदक पियेले. आपणा सांगता पयणार वेतल्या खडपांतले उदक ते पियेले. ते खडप म्हळ्यार क्रिस्त. ते खडप म्हळ्यार क्रिस्त मोगाळ भावबडीन. तो क्रिस्ताचो मोग पळया न्ही. ह्या खडपांत हांव कितें वळता? मोव वळता. आनी सकाळीं तावन वळता, फाल्यां वळता, परवांय वळतले मोगाळ बाबडीन. ते वाळूनंत आसता. आनी हे कितले मोव खाताय पळय. तुका बोळ आसा गी ना, भलायकी आसा गी ना, सकत आसा गी ना, सगळें आसा.
हा मागीर मुखार वाच बाय. तरी पूण तांचे मदली 16 जाणां देवाक मानवाली नात, देखून तांची मोडी अरण्यान शिंपडली. जायतीं जाणां देवाक कित्याक मानवाली नात? हे इस्रायल परजे विशयांत बरयलां वय मू. कित्याक ती मानवाली नात? मागीर फाटी हिब्रूज चॅप्टर 3:19 ऐका, कित्याक ती मानवाली नात म्हणून थंयसरी सांपाल म्हणटा पळय. 3:19 वाच हिब्रूज. अशें आसता तांच्या बेविश्वासानच तांकां विशेवाच्या गांवां भितर सोरूंक आड आयलें म्हूण आमकां स्पश्ट जालें. कशें कित्यान आडयलें तांकां? आनी कोणें आडोवना, पाराबेरायन आडोवना, देवसारान आडोवना, कोणेंय आडोवंक ना. तांच्या बेविश्वासान तांकां आडयलें म्हणटा. सुवार्थ आयकली, उतार आयकलें. सोरेस्परात देवान मोइजे मुखांतर, हारोना मुखांतर, जोशुआ मुखांतर कितलीं अज्जपां केलीं, करयलीं वय मू, पुरा पळयलीं वय मू. पूण विश्वास तांकां पळया न्ही. विश्वास उदेवना, बेविश्वास. देखून बेजार करिनाका. एक बरो दाखलो दिता बायबलांतलो. जेजू मार्ता आनी मोरयेच्या घरा आयिल्लो वय मू, वय की न्ही. मोरी सीदा वचून जेजूच्या पांयां दडा उतार आयकूंक बसली. मार्ता कितें करूंक पडली? बरी चिकन बिर्याणी करूंक पडली वय मू. खंयची बिर्याणी केली? चिकन बिर्याणी केली. पूण ती जेजूक जाय गी. हांगा आसचें पॉयंट. आमी जायतीं जाणां चिकन बिर्याणी करता, चिकन रोस्ट करता, फिश फ्राय करता, पूण जेजूक ती ताका नाका जाल्लें कित्याक तूं कर टायम वेस्ट करते आसाय. मारता बरी. आज जायतीं जाणां मारता बरी, ती सेवा ही सेवा, तें उतार, हें कांतार पुरो आसा, पूण तें जेजूक नाका. ताका जाय कितें म्हण एक पडे जिणेंत तुज्या सोदून काड मोगळ बाबा भयणी. आमी करचें सगळें ताका नाका. आमकां तें बरें लागता जावं पुरो, देवाक तें नाका. आमच्या जिणेंत ताका कितें जाय, ताका कितें मानवता, ताका कितें पसंद, हें आमी सोदून काडूंक जाय. मारतान तें सोदून काडूंक ना. ताका कुशिल्ल्या बरी तें रांदूंक पडलें. तें जेजूक जाय की जेवण, तें जेजूक नाका. आतां आमी येवन आयकोनचें, या बरें करणे आदारचें, हें जायतें आमी करता जावं पुरो. जेजूक कितें जाय? आयकोन विश्वास उदेल्लो जायजे ताका. भावार्थ उदेल्लो जायजे ताका. आतां भावार्थ उदेल्लो मनीस कसो परत्यान फाल्यां सोदून येता गियाना तो. परतून फाल्यां सोदून येता तो. इस्रायल परजेनी आयकलें म्हणटा, आयकलें पूण आयकोन भावार्थ उपजो ना. बेविश्वासी हो गया म्हणटा, बेविश्वासी लोक. जाल्यार इस्रायल परजेक सरी करतना आमींची भागी म्हणयत. कित्याक म्हळ्यार मोइजेन, हारोनान, जोशुआन आमचे मुखार इतले अजापाकार दाखयलां गी. सांगा न्ही म्हाका, इतले अजापा केलां गी ना वय मू. आमी खाली आयकोनूच इतली पातळी दवरला आमी निजाकी भागी वय गी न्ही. जेजूनचो म्हणला न्ही गी, तुमी पळयनासतना सत मानतेली कितली भागी म्हणून. बेविश्वासी जाली म्हणटा. आमी उतर आयकोन बेविश्वासी जायची की विश्वासी जायची? आमचो इल्लो डावट दुबाव आसलो, चडाची की भायर वसाची? भायर वसाची. देखून नाका देवाचें उतरच म्हणटा. आतां वचून फाटी वचून वाच बाय ती वळ. 10 वर्स बाय. तांचे मदली 16 जाणां, तांचे मदली 16 जाणां देवाक मानवाली नात, देवाक मानवाली नात, देखून तांची मोडी अरण्यान शिंपडली. कितले जाण मेल्यात तुमकां लेख आसा गी? लेख आसा गी? एक दीस 2000, एक दीस 3000, एक दीस 5000, एक दीस 24000. कितले? एकच दिसा कितले? 24000. 24,000 मुखार सांग पावलोनी बरयलां. परना सोल्ल्यान ती आसा. आयकतात देवाची विस्मिता अजापां पळयतात, पूण कितें जाता? भावार्थ उपजना, विश्वास उपजना, काळीज तें धरयेना, उतार जिवचें प्रयत्न करिनात. त्या खातीर तशें घडलें मुखार बाबडीनो. त्या कशीं तशें जाता पळया. आतां भावार्थ उपजोवचो म्हळ्यार चीत दिवन आयका. तुका उतार आयकोन भावार्थ उपजाला जाल्यार ताजो एक घुर्त कितें जाणात गी तुमी? संवसारांत कितें वायट पळयतात पळय तें तुमी कांटाळटात. आयकतात मू? कितें जाता? उतार आयकोन तुजें तें भावार्थ उपजाल्ल्याचो घुर्त कितें गे म्हणल्यार संवसारांत तूं कितें वायट पळयताय पळय तें वायट तूं कितें करताय? कांटाळो येजी तुका वायट पळोवन. तुवें आयका एजेकिएल चॅप्टर 9:4 आयका कशें जाता पळया. उतार आयकोन तुका भावार्थ उपजाला, देवा लागीं तूं संबंदांत आसाय, पवित्र आत्मा तुका चलयता जाल्यार तुजी जिणी कितें जाता आयका. एजेकिएल चॅप्टर 9:4 वाच. आनी ताका म्हळें, शहरांतल्यान अख्ख्या जेरुसलेमांतल्यान वोस आनी तांतू केल्ल्या सगळ्या कांटाळ्याच्या करण्या पासून रुदान आनी विळाप करतात तांच्या कपालार एक कुणा कर. पळया
हांगा सरेस्पर देव कोणाक सांगता एजेकेल प्रवाद्याक सांगता आनी कितें सांगता जेरुजालमांतल्या आख्ख्या शहरांतल्यान कितें कर चलोवन वच तुका इल्लो लोक मेळटलो आनी कसलो लोक मेळटा तेंय देव सांगता वायट करण्या विशीं वायट करतल्यांक पळयल्यार कितें जाता तो लोक तांकां वायट कितें करता तो लोक खंटाळटा तसली तुका मेळ्ळ्यार तांच्या कपलार कितें कर एक कोणा म्हळ्यार कितें जाणा एक मार्क तांकां एक मार्क दी म्हणटा आतां पळया तुमी थोडो लोक आसा आमच्या मदें आसा आतां तुमचे मदें आसूंक पुरो थोडो लोक थोड्यांचें वायट म्हळ्यार थोडी बिडी ओडटाना सिगरेट ओडटाना आमाल पिवणे पियेतना थोड्यांक कितें जाता शे तो कित्याक तशें करता शे ती कित्याक तशें करता ताणें तशें करूंक नजो देवाक दुखता ताका गोत्ता आसा सत तो कित्याक करता तुमकां अशें भोगलांगी करना म्हणी जायत्या फावटी फंक्शनाक गेल्ल्या वेळार ती कित्याक तशें करतात कित्याक तें करूं नजो तें देवाक विरोध तें देवाक मानवाना अशें तुमकां भोगलांगी म्हाका जायत्या फावटी भोगलां जायते फंक्शनाक वेचचें हांवें उणें केलां उणें करलें मागीर एके कडेन वसाजीच पडटा तसल्या कडेन वचून बसतना खंय पळयतना म्हज्या मतींत ह्या बाई ही कित्याक अशें करतात ही कित्याक देवाक दुखयतात हांकां कित्याक समजोणी ना आनी थोड्यांक तुमकां थोड्या फंक्शनांत कार्यक्रमांत उठोवन भायर येया म्हणल्यार बरी जावना गी जाता की जायना म्हाका नाका पळोवंक हांव अर्द्यार उठोवन वेता म्हणून भोगना गी तुमकां हें भोगाजी खंय जर तुका देवाचें उतर आयकून सुवार्थ आयकून भावार्थ उब जाला जाल्यार तुका आनी म्हाका हें भोगाजी कोणी एकलो सोरो पियेता आमाल पिवणें करता सिगरेट ओडटा वेबिचार करता ताका पळोवन तुका खंटाळो येयजे तुका ताका पळोवन तुवें कितें करीजे खंटाळो येयजे कश्ट भोगाजी तुका उगडापणाच्या बुकान सारकें बरयलां बालामाचें शिकोण तुमच्या भितर रिगला निकोलायसाचें शिकोण तुमचे भितर रिगला जेजेबेलाचो आत्मा तुमचे भितर रिगला वचलां गी हें पुरा रिगला म्हणटा आज आनी असलें तुका पळयतना कितें दिसाची खंटाळो येयची तुवें खंटाळायची हें म्हणजे देवाक खंटाळाचें देवा हें मानवाना आनी फाटल्या दिसांनी हांवें सांगिल्लें एका भुरग्या खातीर दिंबियेर पडून हांव मागोवन आसतना देवाच्याच सेवका मुखांतर त्या भुरग्याक एक बऱ्या वैजाच्या हातांत घालें ताजी पिडा आसली गूण जाला पूण जेन्ना त्या भुरग्याक हांवें अशें हिंदी फिल्मांचें डॅन्स घालना सॉंग घालना तें नाचतना पळयतना म्हाका असो खंटाळो सोम्या कित्याक म्हाका हें तूं दाखयताय कित्याक हें अशें जाता गे म्हणून जायना सोंसून घेवंक थोड्या कडेन खंटाळो येता थोड्यांची जिणी पळयतना देवाचें उतर आयकतात सुवार्थेंत आसा भावार्थांत आसा म्हणटात तांची जिणी पळयतना खंटाळो येता एजेकेल प्रवाद्याक देव म्हणटा तसली जिणी कोणी वायट पळोवन खंटाळटा जाल्यार तांकां एक मार्क दिती मोजी म्हण बरें म्हणटा सरेस्पर देव तो म्हजो लोक आनी जेन्ना तूं वायट पळोवन खंटाळटाय पळय तूं देवाच्या आत्म्यान चलोवचो मनीस देवाचो आत्मो तुका चलयता आनी देवाचो तूं सांगाती आनी जेन्ना वायट पळोवन खंटाळनाय त्या वायटान तूं भागीदार आसाय तुका देवाचो आत्मो चलयना खोट्या आत्म्याच्या अधीन तूं आसाय म्हण तुकाच तूं चिंतून पळय ते पात्राबान कंतार बरयला न्ही वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकूंक सोडनाका मेळ्ळें उलोवंक करनाका सांबाळ तूं म्हाका वायट करूंक बुरशें आयकूंक सोडनाका मेळ्ळें उलोवंक करनाका तिंगे आजकाल पळया हे वायट कितल्या मनशाक लागीं आयलां म्हणल्यार तेंगे पयलीं मस्त पयस आसलें हे मोबायलां हे वॉट्सॅप हे फेसबूक हे इंटरनेट येवन आजकाल पळया 5व्या 10व्या क्लासीच्या भुरग्यां भितरच वायट जावन आसा 5 या 10 वर्सां भितरल्या भुरग्यां थंयच वायट जावन आसा म्हण संवसारांत आमकां आयकूंक मेळटा की मेळना तितलें वायट लागीं जालां मनशाक पूण मोगाळ भावा भयणीनो आज देवाचें उतर तुका आमकां सत्राय दिता आमकां भावार्थ आसा म्हणच्याचो अर्थ वायट आमी खंटाळीजे त्या वायटांत आमी भागीदार जावचे न्हय तुका कळवळें बघाजी पळया नोये विशयान तुमी आयकलां वय मू लोटा विशयान तुमी आयकलां वय मू नोये प्रामाणीक मनीस वय मू देवाक मानवातलो वय मू आनी वायट पळयल्यार ताका खंटाळो येतलो वय मू जेन्ना पुर्तुगाल धाण नाश करच्या पयलें देव नोये कितें म्हणटा तुमी जाणात की नोये कुडले वच धांव तूं तारवा भितर वच म्हणटा हांव नाश करता म्हणटा तांकां कितें म्हणटा नोयेक धांव कुडले धांव तुज्या कुटुंबांक घे आनी तारवा भितर वच हांव तें नाश करता म्हणटा नोयेक लोटा विशयांत आयकलां मू लोटाक कितें म्हणटा देव
तुझ्या कुटुंबाक घे आनी धांव धांव हांगातान भायर वच आकाशांतान उजो सकला घालता म्हणटा वायटा खातीर. कितें म्हणटा न्हू एक कितें म्हणटा लोटाक धांवा सगळीं सांगा धांव धांव वायट सोड धांव गांव सोड धांव देश सोड धांव हांव देंवयता उजो हांव बुडयता उदकांत म्हणटा देव. आज तुका आनी म्हाका इतल्या लोकांक कित्याक आपयलां देवाक जाणान गी वायट पळोवन धांव. खंय मेळ्ळें आसा थंय धांव धांव बुरशें आसा थंय धांव धांव. हांव धांवन धांवन येयला मोगाळ बाबडी तुमी धांवन धांवन येयल्यात वय मू हें तुमी वायट खंटाळतना वायट आतां धांवतना तुमी देवाची मनशां प्रत्वेर म्हूण तुमी दाखोवन दितात. हां देवाचो आत्मा तुका चलयता म्हूण तो देवाक दाखोवन दिता आनी देव कितलो खोशी पावत न्ही कित्या धाडा. म्हजी भुरगीं कशें म्हज्या सांगात रावन वावरतात म्हणून झुजतात म्हणून वायटाक हाका म्हणचें भावार्थ. हो भावार्थ तुजो आनी म्हजो आमी विश्वासी म्हळ्यार वायट कांटाळटा. इस्रायल परजा बेविश्वासी जाली कित्याक तांणी वायट कांटाळूं ना मुर्ती कांटाळूं ना कित्याक देवाक मानवता तें करूं ना तांणी. मागीर ब्रदरान सांगलें बरें न्ही पप्पाय कितें जाल्या कात्री गे पणस कितें जाला तयार जाला हलाल करने के लिए तयार हो गया है कांटो अभी पकड़ के. नव्या सल्ल्यान पावलो न्ही बरं येयलां थोड्यांनी बरी कितें केलां तें काळजां हां बरी कर ना जाको बरयता न्ही कितें काळजां बरी चरबन वाडोवन दवरनात म्हणटा. आतां संवाराक रेडी जाल्यात म्हणटा. सामुएलाचें पयलें पत्रावस्वर 2:10 वळयका कशें आमी देवाच्या आत्म्याक एक फुडें विरोध वेता पळया. 1 Samuel chapter 2:10 वाच बाय. सर्वेस्पराच्या विरोध्यांची फूट जातली आकाशार महोन्नत गरज जाता. सर्वेस्पर पृथ्वीचे शिमांचो न्याय करता. तो आपल्या रायाक बोल दिवं आनी आपल्या अभिषिक्ताची पदवी उंच उबारूं. आतां वयली वळ परत्यान वाच. सर्वेस्पराच्या विरोध्यांची फूट जातली. कोणाची पोट जातली सर्वेस्पराच्या विरोध्यांची कितें जातली पूड जातली. आतां हे सर्वेस्पराचे विरोधी कोण पळया आनी कोणी न्ही आमीच दुसरे कोणी न्ही. हांव दुसऱ्या विशयान आमीच ताजे विरोधी आमी कशें जाता हांव पळया. परच्या दिसा गेल्या त्या हप्त्यांतल्या रिक्सान आनी प्रिचिंगान तो उगडास केलो. ताणें एक उतार सांगलें तुमी पयले दीस हांगा येताना कशें आयिल्ल्यात म्हूण उगडास दवरा म्हणलें वय मू उगडास करा म्हणलें वय मू. ती खंत ती बेजाराय तें निरासपण ती पिडा ती सलवणी एक पोटी हांगा पाद्र्याप केदाळा उब्या रावता केदाळा देवाची उतर सुरू करता कोणा लेगीत उलोवंक नाका मेळोवंक नाका बसोवंक नाका जायना कित्याक म्हळ्यार काळजां तितलें हें जाल्यान वय मू उडास आसा की तो दीस उडास आसा मग ती घडी येतल्यान आमी कशें आयिल्ल्या म्हणून. पूण मागीर आमी खालती जावन येताना देव कितें करता आशिर्वाद घालता बरेपण करता पिडा काडटा रीण काडटा सगळें करता. देव दिसान दिसा ताज्या आत्म्यान आमकां कितें करता भरोवन वेता आशिर्वादांनी भरोवन वेता भौतीक रितीनी भरता आत्मीक रितीनी भरता. मागीर कितें जाता तुमी जाणात गी आमी वेता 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 ह्या सभेक आमी विरोध जाता. वेता वेताना कितें जाता सभेकच आमी देवाक आयकोनचें उणें करता इशीन दिशीन लोकांक आयकोनचें चड करता सभेकच आमी विरोध जाता. ह्याच सभेंतल्यान आमी कितें जाता मागीर भायर वेता भायर वचून ह्या सभे विरोध आमी उलयता आनी अशें जाताना आमी देवाचे विरोधी जाता म्हणटा देवाचें उतर. कितें जाता आमी पळय हांगाच पवित्र आत्मा जोडुल्लो हांगाच आमी त्या पवित्र आत्म्यान नितळ जाल्या तेंच उदक आमी मेळ्ळें करूंक पळयता एक एक फावटी आनी तें उदक मेळ्ळें जाताना मेळ्ळी सभा जायना देव जायना कोण मेळ्ळी जाता आमी मेळ्ळी जाता. आमी ज्या सभेंत गेल्या भावार्थ आपणायलो पवित्र आत्मा आमी जोडून घेतलो भौतीक रितीन आमी आशिर्वादां जोडली देवाच्या आत्म्यान आमकां चलयलें सगळें बरें जालें. ताज्या उपरांत आमी विरोध उलोवचो न्हय विरोध वेचे न्हय मुखार भावा भयण्यानो. आमी पळया तुमी आतां जायतीं जाणां आसात दान धर्म करतात दांतलो एक वांटो दितात ह्या दुर्बळ्यांक आदार दितात हें म्हळ्यार करनासात न्हू. हें म्हळ्यार गरजेचें जाल्यार आमी ह्या वरवीं बाचाव जायना म्हणटा देव. ह्या वरवीं आमी बाचाव जावचें खंय ऐका आयजाया चॅप्टर 64 वर्स 4 आनी 5 वाच. हें तुका आनी म्हाका आमचे धार्मीक कर्ण्यो तुका आनी म्हाका बाचाव करिनात. बाचाव कितें करता ऐका आयजाया 64 वर्स 4 आनी 5 वाच. प्रामाणिकपणान जिवंक संतोषतल्यांक आनी तुज्या वाटांनी चलतल्यांक प्रामाणिकपणान जिवंक संतोषतल्यांक आनी तुज्या वाटांनी चलतल्यांक तूं भेटूंक येताय. वय तूं आमचे रागार जालोय कित्याक आमी तुजे विरोध पताक केलें जायतो काळ आमी तुजेर उपराटून आसल्या. 5 वेळ वाच.
आम्ही सगळे अशुद्ध मनशा परी जाले हांव हां. सगळे आमचे प्रामाणिकपण मेळ्या वस्त्रा भशेन आसा. कितें जालें सगळें प्रामाणीकपण कितें जालें तुजें दान धर्म तुजो दांतलो एक वांटो तें बिरमत पावलें खाण जेवण दिल्लें हें देवाक लेखाक ना सत तुजें थंय ना जाल्यार जेजू तुजें थंय ना जाल्यार पयलें तुका आनी म्हाका गरज कितें जेजूक आमी आपणायचे सत आमी आपणायचे उपरांत आमचे प्रामाणीकपणाचे करण्यो पयले आमी प्रामाणीक न्हय पयले आमी नितीवंत जायची नीत म्हणल्यार कोण देव जेजूक आमी पयले आपणायची मागीर आमी बऱ्यो करण्यो करीची. आमी थोड्या फावटी कितें करता सत ना भितर सत नासतना आमी बरे करण्यो करूंक वेता ते देवाक मानवतात की पळया एक एक फावटी आमी परिक्षांत पडटा वय मू परिक्षांत पडटा आमी भायर येता पाताक करून घेवन समजता की एक फावटी आमकां परीक्षा येता परिक्षांत आमी पडटा भायर कशें येता पाताक करून घेवन दाखल्या खातीर आतां तूं एक बायक घेवन वेता एक वेहिकल घेवन वेताय म्हणचीत तुज्यार काही लायसन्स ना या हेल्मेट घालूं ना कितें म्हण एक फॉल्ट आसात पुलिसान तुका धरलें धरतना पुलीस कितें म्हणटा लायसन्स दी म्हणटा तूं कितें म्हणटा लायसन्स ना इतलें फायन भरीचें म्हणटा तो म्हणटा 1000 रुपया भरीचें म्हणटा म्हजे लगे 1000 रुपया ना सर 200 रुपया दिता म्हणटा कोण हो 200 दिता म्हणटा 200 म्हणटाना पुलीस आयकना ना पावना म्हणटा मागीर ना आनी चड जायचें म्हणटा लास्ट हो म्हणटा म्हजे लगे आश्चर्य 300 रुपया दिता म्हणटा तेंय फोटींच चड आसात भितर भितर चेपून दवरल्यात. आतां पळया परीक्षा आयला शिरकोन पडला थंय आनी एक पाता करतो भायर येता देखून आमी एक एक परीक्षा आमकां देव हाडटा आमचो भावार्थ कितें पारकूंक या तूं सतत आसा एक म्हणून पारकूंक त्या वेळार आमी आनी एक पोटी सांगून आनी एक पातकांत आमी सांपडात देखून पयलें तुजें प्रामाणीकपण देवाक नाका नितीवंतपण जायचें म्हळ्यार देवाक वळख खाल्लें आमी पयलें जायचें सतान जियेल्लें आमी पयलें जायचें मागीर दान धर्म कर दांतलो एक वांटो दी दुर्बळ्यांक दी हें सगळें देवाक मानवता की मानवना हें सगळें देवाक मानवता. तुमी जाणात की जेजू क्रिस्त कितें जिणेंत उलयल्लो म्हणून दान धर्मा विशयान तो उलयलो की बऱ्यापणा विशयान तो उलयलो की सांगा न्ही म्हाका जाप दिया तेणें खंय दान धर्म केलें दुबळ्यांक बरेपण ह्या विशयान तो केन्ना उलयला की तो उलयल्लो खंयच्या विशयांत बापाची खुशी केला त्या विशयान तो उलयलो. आजी बाबा विक्रमान आमकां काण दिलां की दिवना बापाची खुशी केल्ल्या विशयान तो उलयलो खंयसरी तो देवाची खुशी करूंक चुकोना. तुमी आयका धम्मजाची कृत्य आवस्वरी एक पयली वळ वाच बाय Act chapter 1 verse 1 ऐका जेजू ख्रिस्त कितें उलयल्लो आमी आयकुया. म्हज्या ग्रंथाच्या पहिल्या भागान ए थियोपिला जेजून आपलें काम सुरू केलें तवळतावन ताका सर्गार उबारून वेलो तो दीस पर्यंत ताणें केल्ल्या आनी पवित्रत्मे मरिफात आपणे विंचून काडलेल्या दमदूतांक ताणें शिकयल्ल्या सर संगती विशयान हांवें बरयलां. आतां परत्यान वयल्यान वाच बाय आतां सारकें समजता परत्यान वाच. म्हज्या ग्रंथाच्या पहिल्या भागान ए थियोफिला जेजून आपलें काम सुरू केलें पळया जेजून आपलें काम सुरू केलें त्या दिसा थावन तवळतावन ताका सर्गार उबारून वेलो तो दीस पर्यंत. आतां म्हाका सांगा जेजू क्रिस्तान काम सुरू केल्लें कितल्या वर्सान जेजूची टोटल प्राय कितली 33 वर्सां धरया आमी न्ही 33 वर्सां धरया. ताणें प्रीच केलें गॉस्पल प्रीच केल्लें कितलीं वर्सां खाली 3 वर्सां वय मू. तो जियेल्लो कितलीं वर्सां 30 वर्सां जियेलो आनी 3 वर्सां तो उलयलो वय गी कितलीं वर्सां जियेल्लो 30 वर्सां जियेलो आनी 3 वर्सां तो उलयलो. ही प्रीच वाट ही प्रॅक्टीस म्हणल्यार तो कितें जियेला तें मात्र उलयला गी भलतेंच उलयला. सांगा पळया तुमी मातेवाचो वांजेला वचवर 5 उक्तो करा बायबल मातेवाचो वांजेल 5 जस्ट हांव सांगता तुमकां मुखला वयल्या वयरच ताजें प्रिचींग कशें आसलें म्हण तुमकां हांव सांगता. पळया ताणें म्हणलें आपूण दुर्बळी म्हण जाणा आसात ती भागी तो दुर्बळो जावन आसलो गी ना रुदान करतात ती कितली भागी तो रुदान करतलो गी ना रातभर मागणें करतलो गी ना सादी बळी कितली भागी म्हणलें तो सादो बळो आसलो गी ना देवाची खुशी करूंक बकयतात आनी ताण येतात ती भागी म्हणलें तो देवाची खुशी करची भूक आनी ताण ताका आसली गी ना दया दाखयतात ती भागी म्हणलें तो दयाळी वयगी न्हय नितळ मनाची भागी म्हणलें ताजे इतलें मन कोणाचें नितळ आसलें गी समाधान हाडूंक वावरतात ती भागी म्हणलें तो समाधान खुद्द जावन आसलो गी ना नीती पासत दगदणी बगतात ती भागी म्हणलें नीत ताजें तें आसली गी ना म्हजे पासत अकमान सोसूंक दगदणी बगतली भागी म्हणलें देवा पासत अकमान दगदणी तांणी भोगलो गी बगो ना. ही प्रीच वाट ही प्रॅक्टीस तो कितें जियेलो तें मात्र तो उलयलो
आजकालच्या प्रिचरांक पास्टरांक पळया, तांची जिणी आनी तांचे उलोवणे मॅच जाता की पळया. तुम्ही जायत त्यांचे सुवार्थ आयकतात न्ही, तांची जिणी तांची सुवार्थ मॅच जाता की जेजू बरी सांगा न्ही. पॅन्ट शर्ट मॅच जाता मग हां पळया. हांव बाईले तुमकां काणयो सांगना, हांव ह्या सभेंतल्या भितरल्यांच हांव सांगता. जेजू क्रिस्त प्रिचर जावंक 30 वर्सां घेतली. कितली वर्सां? आनी आजकालचे 1 वर्सा भितरच प्रिचर जातात, पास्टर जातात. बारी पास्ट वेतात मागीर, हाय स्पिडार वेतात मागीर. धाकल्या खातीर हांव बाईले तुमकां काणयो सांगना, ह्या सभेंतले सांगता. ह्याच सभेंत थोडे प्रेज एंड वर्शीप करनासले वय मू. ह्याच सभेंत दिलेले देवाचे तर दिवनासले वय मू. आज व्हडले व्हडले पास्टर जाल्यात. कोण जाल्यात? व्हडले व्हडले पास्टर जाल्यात आज. हांव कितें म्हणटा की म्हणल्यार तूं पास्टर जालें पूण देवाचो मोग आसा गी तुका. एक देवाच्या मनशाक तूं हालो हाय म्हणा न्हय. म्हाका हें जायची. तूं पास्टर ब्रदर मुख्या न्हय, सोमी दयाळ्यान भरिल्लो, मोगान भरिल्लो, कुरपेन भरिल्लो. एका मनशाक पळयतना ती दया, तो कुरपा, तो मोग ताजे तो डायवर्ट जावन आनी एकल्याक वेतलो. देखून तो कितें जियेल्लो तें उलयलो मोगाळ भावना. भावार्थ ती मनशाची जिणी अशें तो कितें जियेता तें मात्र तो उलयता. आनी त्या दाळा मात्र आमकां देवाचें आशिर्वाद, देवाचें आमकां बेसांवां. म्हाका आतां उलोवंक दिला म्हणून हांवें कितेंय उलोवन वचोंक जायना. उलयल्या उतराची न्हीद जाता की जायना. तुज्याच उतरा वरवीं तूं अपराधी की निरपराधी म्हण एक दीस कळीत जातलें म्हणलां जेजून. देखून आमकां हर एकल्यांक की आमी आमचें उलोवणें जायचें हळत, कितें आमी जियेता तें मात्र. चडीत उलोवणें नाका म्हणटा देवाचें उतर. मनशान उलोवंक कितें जायचें? सवकास. राग करूंक सवकास आनी आयकोंक सोडसोडी आसतना विजय ब्रदरान म्हणला तुमचे आत्मे फुडफुडी जातात म्हणून. आयकोंक सोडसोडी आसतना कशें जातात? हां फुडफुडी जातात. आमकां कितें जालें बेजार करिनाका थोड्यांक. एक म्हणल्यार आजकाल ब्रदर प्रिचर या पास्टर कशे लोक लेखता गे म्हणल्यार शेळ कोंकली आनी इल्ली तकली दुखाला एंड्रू ब्रदराक फोन करचे. कितें आसलें एंड्रू ब्रदराक फोन? शेळ ताप या तकली दुखाल्यार कोणाक फोन करचे? एंड्रू ब्रदराक करचे. कॅन्सर आसा जाल्यार कोणाक फोन करचे? पळय तुमी सांगले पाद्र्या पळया न्ही कितली बुद्धवंत पळया. शेळ ताप कोंकली जाल्यार एंड्रू ब्रदर. कॅन्सर जाल्यार कित्याक एंड्रू ब्रदर लागे मागला कॅन्सर. बरें देव तसो की तुमकां कोंकली आयल्यार एक देव, कॅन्सर आयल्यार एक देव, ताप आयल्यार एक देव. तसो आसा की ना मगळ बाबा बहण्यानो. परमेश्वर करुणा करने वाला और उसका छुटकारा ये हिंदी बरे हिंदी परमेश्वर करुणामयी है, उसका छुटकारा संपूर्ण है. वो पूरा छुटकारा देने वाला परमेश्वर है. परमेश्वर कौन है? वो पूरा छुटकारा देने वाला परमेश्वर है. थोड़ा थोड़ा छुटछोडाने वाला परमेश्वर वो नहीं है. आमकां कितें जालां की म्हळ्यार कोंकली आयल्यार एकलो, ताप आयल्यार एकलो, कॅन्सर आयल्यार आनी एकलो, आनी भुरगीं जायना म्हळ्यार मागीर आनी कोणी एकलो. थंय एकलो येता म्हयन्याक एक फावटी ताजे लागीं. आनी खंय म्हणजे व्हडलो भूत आला तो ताजे लागीं मागीर आनी एकलो. देव तसो की पूरा छुटकारा देने वाला परमेश्वर म्हणटा. किर्तनाचो बूक अवसर 130 ओळ 7 आनी 8 वाच बाय. तो इल्लेशें सोडवतलो न्ही. तुजी शेळ कोंकली मात्र बरें करतलो न्ही तो. फांत्या काशेवन रावतल्या पहरेकारा प्रास चड इस्रायल सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरूं. कित्याक सर्वेस्परा कडेन आसा काकूळ, ताजे लागीं आसा तारणाची भरती. पहारेकार म्हणून समजता मू कोण सांगा पळया? वॉचमॅन वय मू. आतां नायट शिफ्ट वॉचमॅनाक घाल्यार तो वयरूच पळयता आसता पाप सूर्यो केदाळा येयत. एक पटी केदाळा फाल्यां जायत हांव म्हज्या घरा वसान म्हणून वय मू. वय की न्ही. आमी रातभर न्हिदोन आसता. आमकां कळीत आसा की राती कशें जागे रावचें म्हणून. बिरमोत ताका कळीत आसा वय मू. तो राखो रावता खंय. आनी 8वी ओळ परत्यान एक 8वी ओळ वाच बाय. इस्रायलाक तो सोडयतलो, सगळ्या ताच्या पातकांतलो. हाँ ये हिंदी बाइबल तशें बरें बरें म्हण. परमेश्वर करुणामयी है, वो आपको पूरा छुटकारा देगा. थोड़ा छुटकारा नहीं, संपूर्ण तो सुटका दिता. सगळी सुटका ताजे लागीं आसा मोगाळ भावा भयण्यानो. देखून देवाक आमी ह्या दृश्टेन स्विकार करीचे. तो म्हणजे सगळे
पताक बोगसूंक शकता, सगळें वजें म्हजें घेवंक शकता, सगळें म्हाका हळू करूंक शकता. ह्या दृश्टेन तुवें आनी हांवें देवाचो मोग करीजे, ह्या दृश्टेन देवाचो तुवें आनी हांवें सांगात करीजे. ताका इल्लेशें मात्र जाता की ब्रदर विक्रम गेदाळारी सांगता, आज तुमचो जेजू इल्लो अस्कत फाल्यां इल्लो कट्टगी म्हणून. आनी ब्रदरान एक बरो दाखलो दिला. कॅन्सर फर्स्ट, सेकंड, थर्ड वरेक आमी इल्लें ट्राय करयत वय मू, डायरेक्ट फोर्थाक वेतेर मागीर पोपाय पिकल्या बरी. आं पिकता म्हणला ताणें. हें इल्लें फुल्ल जावच्या पयलीं आमी कितें करीत सोडोवंक, हळू करूंक येयजी. आनी तो राखोन आसा, तो तयार आसा मोगाळ भाव भयणीनो. जेजू क्रिस्त थंय भोव मोगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यानो, जे कितें आमी उतार आयकलें तें जिवीत जालां आनी जिवीत भरपूर मापान जातलें. आनी कितें सुकलें जिवीत आसल्यार आनी कितें भरपूर मापान तो आमकां जिवें करतलो, तें करची सकत साध्य आमच्या सोम्याक आसा. तो महिमेचो क्रिस्त जावन आसा. त्याच क्रिस्ताक तुमी विश्वासी रावा आनी सगळें तो आमकां बरें करतलो. हेच भाग देव तुमकां फावो करून दी. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.